हो जो आम्ही कॅम्प हाडलेलो आसा स्पेशली लंग्स डिटेक्शन करपाक लागून आनी हो आख्ख्या आमच्या मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन दवरलेलो आसा आमी आनी हो जो कॅम्प आसा हो प्रायवेट कॅम्प आनी हो आमी तेंचे कडसून प्रायवेट कॅम्प घेतलो आसा. डॉक्टर जे आसा सगळे प्रायवेट डॉक्टर आसा आनी हांवें हो मुद्दम कॅम्प दवरलेलो आसा कित्याक आयज आमचे जे हो कॅम्प आसा हो स्पेशली सिनियर सिटीजनाक लागून जे आमचे चडशे जाणटेले लोक आसा आमची महिला आमचे जेंट्स तेंच्या लोकांनी स्पेशली आमी अनावन्स केलेलो 50 वर्साच्या वयर जे लोक आसा तेंच्यांनी हे आपले टेस्ट करचे म्हणून लंग्साक लागून आनी हेच्या लागून डिफरंट जे प्रोसिजर आसा तो आमी चॅक करतात आनी तेच्या लागून आमचे डॉक्टर्स आयज आसा आनी एक बरो रिस्पॉन्स आयज आमी पळयता लोकांचो मेळ्ळो आसा. सकाळच्यान जे लोक रावलेले आसा आनी आयज आमी तुमी पळयता इतले लोक हांगा वेटिंगान रावलेले आसा. सकाळच्यान भरपूर लोकांनी हेचो फायदो घेतलो आसा. हो कॅम्प दनपार पर्यंत चलतलो. तेन्ना हांव मागता सगळ्यां कडेन आमच्या मुरगांवच्या लोकांनी सगळ्यांनी हेचो मॅक्सिमम बेनिफीट घेवचो. हेजे भितर आमी सगळे फ्री दवरलेले आसा आमच्या लोकांक लागून. तेजे भितर आमी एक्सरे काडून ऑन द स्पॉट रिपोर्ट दिता. सगळो रिपोर्ट जो आसा तो ऑन द स्पॉट आमचे डॉक्टर्स तांकां दिता आपयता आनी तेंच्यांनी घेवन जेका प्रॉब्लम आसा इश्यू आसा तेका आमी होल्डार दवरलो आसा. तेजो रिपोर्ट आमी मंडे दितले म्हणजे फाल्यां दितले आमी. सो कोणाक आमकां केसीस मेळटा बाबा प्रॉब्लम आसा थोडोसो प्रॉब्लेमॅटीक आसा तेंचे आमी केसीस होल्डान आनी इवन मेडिसीन कोणाक लागता ते सुद्दां आमी फ्री ऑफ प्रोवायड करपाचे आसा. सो अशे आमी सगळे टेस्ट दवरले आसा. ताका लागून एक बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा. हांव मागता बाकीचे लोक जे कोण पावना तेंच्यांनी हेचो येवन फायदो घेवचो आनी मॅक्सिमम आमचे सिनियर सिटीजन तेंच्यांनी घेवचो. आनी तशेंच हांव फक्त सिनियर सिटीजन आनी एबाव 50 म्हणना बाकीच्या लोकांकूय जेका थंडी आसा बाकीचे तेंच्यांनी आपले चॅकअप करचे म्हणून हांव सुद्दां स्वता म्हाजे सुद्दां चॅकअप करून घेतलो. बाकीच्यांनी आमच्यांनी सगळ्यांनी चॅकअप केल्लेले आसा. सो म्हाका दिसता एक बरो इनिशिएटीव आमच्या मुरगांव BJP मंडळान घेतलेलो आसा आनी तेंच्या लिडरशिपाच्या अंडर हो कॅम्प आयज सक्सेसफूल जाल्लो आसा. आमचे सगळे डॉक्टर जे भितर आसा राजेंद्र काणेकर आसा, आमचो समीर नाईक आसा, बाकीचे डॉक्टर्स जे एक्सरे करता बाकीचे सगळे जाण खूब जाण डॉक्टर आसा तेंची सगळ्यांची नांवां म्हाका खबर ना बट तांकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी हो कॅम्प एक सक्सेसफूल केल्लो आसा. आनी जे हे क्लिनिकान ऑर्गनायज केल्ले आसा ते विदा क्लिनीक जी हे सगळे जाण आसा तेज्या थ्रू हो कॅम्प आमी ऑर्गनायज केल्लो आसा. आयज हांगा आमचे मुरगांव भाजपा मंडळ आणि आमचे लाडके आमदार श्री शंकरभाई आमोणकर तशेंच आमचे गव्हर्मेंट डॉक्टरांनी हांगा येवन हो पार्लमेंटरी म्हणजे लंग फंक्शन टेस्ट हो कॅम्प केल्लो आसा. तुमकां खबर आसा की सगळे गोंयाच्या वाठारांत ब्रेस्ट कॅन्सर कॅम्प जाता, आय चॅकअप कॅम्प जाता, कार्डिओलॉजी कॅम्प जाता. पण असो हो युनीक कॅम्प म्हाका मुरगांवान फर्स्ट टायम जाल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता अशें आमचें पळोवन उदाहरण पळोवन सगळे गोंयभर हें जावपाक जाय. कित्याक आमकां खबर आसा की प्रत्येक मनशाक कितें ना कितें लंगचो प्रॉब्लेम आसता, परत परत ताका एलर्जी इश्यू आसता, ब्रॉन्कायल आसता म्हणून जाता. सो दीस इज जस्ट नॉट अ ट्रिटमेंट कॅम्प आसा पण स्क्रिनींग कॅम्प. म्हणजे हाजेर आतां आमकां ऑलरेडी म्हाका दिसता 90च्या वयर रेजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा. भरपूर उदंड प्रतिसाद मेळिल्लो आसा.
म्हाका जस्ट एक स्क्रिनींग कॅम्प हांगा कितें जातलें जो पेशंट येता ते डॉक्टर आमचे दोन्ही आसात आमचे काणेकर आनी समीर नाईक सर हे दोगांय तांकां स्क्रिनींग करतले आनी तांचो कितें इश्यू आसा ते पयलीं नोट डावन करतले आनी मागीर ताचे फुडें ट्रिटमेंट जें आसा तें परत येतलें सो इट्स अ वंडरफूल इनिशिएटीव बाय द मुरगांव भाजपा मंडळ म्हाका तर अशेंच हे कॅम्प सगळे कडेन जावपाक जाय आनी अशें हे लोकांक फुडें आमी फ्री मेडिसिनी दितले तांचे फुडलें कशें कितें म्हणजे इट इज नॉट ओन्ली द स्क्रिनींग कॅम्प एंड ट्रिटमेंट बट द फॉलोअप ऑल्सो वील बी मेंटेन विच इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट कशें जाता आमी ट्रिटमेंट करतात मेडिसीन दितात पेशंट घरा वता बरो जाता आनी परत कितें जाय जाल्यार तर फॉलोअप जायना सो आमी म्हाका असो रेग्युलर इंटरवल्स अशे कॅम्प हांगा लोकां खातीर करतले आनी असोच आमकां प्रतिसाद बरो मेळचो अशें हांव देवा कडेन प्रार्थना हांव भाजप मंडळ आनी आमचे भारतीय जनता पार्टीचे आमदार तांकां थँक्यू म्हणटा हांव स्वता चॅक करून येयलो चॅक केल्या नंतर अशें मनाक भंय दिसतालें की कितें मेळत काय म्हणून पूण आयज अशें आमी वयता भायर गेलो जाल्यार आमकां जाय ते पयशे दिवचे पडटा परत ते नंबर काडचे पडटा पूण हांगासर आयज येयल्या नंतर हांव पयलीं चॅक करपाक गेलो म्हाका अशें उत्सुकता आसली की केन्ना कॅम्प जातलो काय पूण आमचे हे आयकले सरान आनी कॅम्प दवरलो आनी हांव स्टार्टींग केल्या नंतर हांव चॅक केल्यार मागीर म्हाका कळ्ळें भितर रिपोर्ट केल्या नंतर काय ना म्हणून हांव फ्रेश सारको म्हणजे अशें हे कॅम्प जावपाक जाय की मनीस सारको बिंदास रावतलो हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या आमदाराक कंकन आमोणकराक आनी भारतीय जनता पार्टीचे आमचे मंडळ समितीक असो कॅम्प करपाचो आनी मनशाचो भंय काडपाचो कित्याक हे मेन मनीस आयज दिलेलो फाल्यां ना जाता कित्याक लागून जाता तें तुमकां खबर आसा खाता जेता सगळें करता पूण हे इम्पॉर्टंट हे केल्या बद्दल हांव सगळ्यांक म्हणटा आनी आमच्या मिडियांचे हांव आभार मानता थँक्यू देव बरें करूं आमदार सरान देव बरें करूं म्हणटा आनी खूब तेणी लोकांचे हांगासर एक हें केलें कोणाक आपल्याच्या जिवाचो भंय दिसता न्हू तांकां बरें अशें केलें तेणी इतलें हांव आतां वास्कोसून येयलां आनी म्हाका बरें केलां तेणी अशें इतलें केलें म्हाका खूश दिसलें म्हाका कितें तरी कळ्ळें आनी थँक्यू म्हणटा आनी हेच्यान फुडें हाडाचो बीन एक हें हाडूंक असो हांव ते कडेन मागता थँक्यू देव बरें करूं हो जो आमच्या खातीर दवरला पळय सिनियर सिटीजना खातीर कॅम्प खरें खूब अशें बरो ह्यो प्रतिसाद दिला आनी सकाळ पासून ते आतां पर्यंत खूब जाणांची गर्दी पळोवन अशें दिसलें की खरें हे लंग्साचो जो आसा पळय न्हू तो व्हडलो हे प्रॉब्लम लोकांचो आनी तो प्रॉब्लम आतां अशें सॉल्व जाल्लो की लोकांक अशें पळोवन सिनियर सिटीजनांक खरें म्हाका अशें बरें दिसलें की भाईक अशें थँक्यू म्हणपाचें भाई जो पळय लोकां खातीर करता पळय हें न्हू खरें खूब बरें अशें म्हणून हांव 2 शब्द फुडें घालतां